देखून तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळेवना तुका केदळारी आमी बागेता तुजेर तीर भरोसा बागीतो तुज्या उतरा प्रकाशो नाक मरण पळेवसो वाटेली तो नव्या जिवितासो सोम्या कोणा लागीं वचो आमी तुजे थंय आसा पुत्रा जिविताची देखून तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळेवना तुका केदळारी आमी पातयेता तुजेर तीर भरोसा पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो देवादीन बाजील क्रास्ताची निर्जीव कूड हांगासर आल्तारी मुखार आसा ल्हान बाळशें आसतना हांगासर हाडिल्लें आल्तारी मुखार आनी सोम्याक समर्पण केलें आनी आज परत अंतीम विदाई मागता आसतना आमी आनी एक समर्पण करता एक पवित्र स्नान हांवें घेवचो आसा म्हणलें जेजून ताच्या मरणा विशांत उलोवन हें एक आनी एक बाप्तिस्माचें गडीत आनी हातूंत जिवंत उरचें ससनाच्या जिविताक म्हूण आमी समजता ह्या आमच्या भावान ह्या संवसारांत एक बरें कुटाम रुता केलां 9 जाणां भुरग्यांक ल्हान व्हड केलां ताची दुखेस्त पतीण हांगासर आसा ह्या भुरग्यां पैकी एकलो आमच्या दिवचो याजाक फादर फ्रांसीस आनी ताच्यो भयणी धार्मीक भयणी दोगी इतर लग्नांत एकवटलेली आमकां ह्या संवसारांत नवो बरवसो दिवंक ती एक रुजवात ह्या आमच्या भावा खातीर आज प्रत्येक मागणी भेटोवया आनी तोय आमचे खातीर मागोवन ह्या कुटुंबाचेर आनी आम्हा समेस्तांचेर सर्गींची बेसांवां दाटून म्हूण मागया नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेपण वळखून घेवन पातकांचें बोगसाणें मागया सांगता म्हणया हांव पातकी सद्रा देवा आनी तुमकां भोव भयणो म्हजो गुन्यांव सारण सांगता मना चिंतून तणाव सारण वायट नदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भगिवन सदां संस्कार मरये सगळ्या दुतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काळोख सोमिया काळोख Krista kakrut Krista kakrut Sommiya kakrut Sommiya kakrut
महिमा देवाको सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वगळटा सुम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकटा सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूल कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो तू पवित्र एकलो तू ईश्वर एकलो तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुझ्या गोपांत मेल्ल्यांक मेळटा सुटका आनी मेळ जिवीत आनी तुझ्या भक्तांक सुखाची भरती आमचे विनवणेक दयेन खान दी आनी ह्या संवसाराच्या उजवाडाक आपले दोळे दांपलेले बाजील तुझ्या साकराक तुझ्या सासनाच्या उजवाडान बागी कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुमी ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडुणां तरी येया दुडून आसता विकतें घेया आनी खाया येया पारीक करिनासतना दाकां सोरो आनी दूद विकतीं घेया. पोशाण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात तुमकां दादोशी करनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात. सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पाकवान्ना खावून तुमी दादोशी जातल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सस्नीक करार करतलो. देवाचें उतर हें. तुझे हात पुसून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता. तुझे हात पुसून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता. सोमी दयाळाणी काकुळता सोस्मिकायेनानी प्रिय
प्रीती मोगन बोलोलो सोमेस्तांग सर्वेस पण कितलो बरो सगळे आपले रस्वे तय कणवळायेन बोलोलो तुझे आत्मसम सर्वेश्वरा आमकां तूं दादोशी करता सोमेश रसनाचे डोळे तुजेर सासा आणि तू सगळ्यांक वेळा वेळा तांचो ग्रास दिता तुजे हात वसून आमकां तूं दादोशी करता तुझे हात पुसून सर्वेश्वरा आमकां तूं दादोशी करता सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो स्मितीवो सर आपल्या करण्यानी तो दया आपणाक उलो मारतेल्या सोमेस्ता वय कर्या मनान उलो मारतेल्या सर्वेस्पर लागी सासा तुझे हात पुसून सर्वेश्वरा आमकां तूं दादोशी करता तुझे हात पुसून सर्वेश्वरा आमकां तूं दादोशी करता सांग पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप बाबा भयणीनो कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार आपाय वा तालवार जाल्यारय ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफत आमी संपूर्ण जैत जोडटा कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैमावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय बापा सर्गाणी प्रीतमेच्या दुनिया तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे गुटनाक तुवें उगडल्याय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय जय
सर्वेस्पराच सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो माथ्यावाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर ऐकतच जेजू थंचो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांत हावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येतना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाण सोड, हळ्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया. ते ताच्या लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हणल्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मसल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाण दिया. आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मसल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले, सोमेस्त जेवन ददोशी जाले. उरल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवल्ले दादले मनीसच 5000 जातीत. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जीवन क्रिस्तांतय मोगाळ भावांनो भयणींनो आनी दुखेस्त कुटुंबांच्या संद्यानो, ह्या संवसारांत सबार संगती मोलाक घेवंक साध्य ना. चिनांची एक सांगणी अशी वेता, विथ मनी यू कॅन बाय ए हाऊस बट नॉट ए होम. पयशांनी घर मोलाक घेवं येत, पूण कुटाम वा घराणें मोलाक घेवंक जायना. अ वॉच बट नॉट ए टायम. एक वॉच मोलाक घेवं येत, वेळ नाही. अ बेड बट नॉट स्लीप. हांतुळण, न्हीद नाही. अ बुक बट नॉट नॉलेज. बूक मोलाक घेवं येत, पूण जाणवाय बुद्वंतकाय नाही. अ डॉक्टर बट नॉट गुड हेल्थ. एक दाक्तेराक मोलाक घेवं येत, पूण बरी भलायकी नाही. अ पोजिशन बट नॉट रेस्पेक्ट. एक हुद्दो मोलाक घेवं येत, पूण गौरव नाही. ब्लड बट नॉट लायफ. रगत मोलाक घेवं येत, पूण जिवीत नाही वा जीव नाही. जायत्यो संगती मोलाक घेवं येत, पूण संतोष समाधान मोलाक घेवंक जायना. आयच्या पयल्या वाचपा मारिफात इसाया प्रवादी इस्रायल पोरजेक सांगता, देव कितलो धदोशी, कृपे शिवरान तो आमकां भरता. गॉड इज अ जनरस फाउंट ऑफ ग्रेस. आनी ही ताची कृपा आमच्या जिवितांत खरी तृप्ती, आमच्या काळजाक खरी तृप्ती दिवंक शकता. मनशाच्या काळजांक संतोष दादोसकाय दिता. देखून इसाया प्रवादी सांगता, तुमी तान लागल्ल्यानो उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडूना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खया. येया फारीक करिनासता दाकांसरो आनी दूद विकती घेया. देखून आमी देवाक अनुभव करी जाय, देवाक मेळा जाय. एनकावंटरींग गॉड म्हणटा तवळ मात्र आमकां तृप्ती मेळटली. नातर उदक आमी सोदतल्या, उदक आमी पियेतल्या, पूण आमची तान भगची ना. देवा थंय आमचें जिवीत रुता करूंक, रुता करता तर खरो संतोष आनी जिविताची भरती पुरत्या मापान आमकां मेळटली. देखून सांत ऑगस्टीन म्हणटा,
You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in you. आमकां तुजे खातीर रसलाय ये देवा, आमची काळजांक ना विशेव केदींस तुजे शिवाय. आयच्या वांजेलांत जेजू बरोवन उमतेच्या कृपेचें दर्शन उंड्या मसलेच्या अजापाद्वारी आमचे मुखार दवरता वा आमकां दाखयता. जेजूचे शीस लौकीक खणांची खंत उसरतना जेजू आत्मीक खणांची गरज कशी तिरसूंची म्हूण तसो पाटलाव करून ताका आयकोंक आयिल्ल्या लोकांक लोकां विशीं तो चिंता. तो लोक जेजूक सोदून आयिल्लो, तांकां पळयल्ल्या जेजूक ताच्या काळीज बिरमतेन कोसळ्ळें वा बिरमतेन भरलें. उंड्या मसलेचें अजाप जावंक पावलें एक घुर्त उदारपणाचो, बिरमतेन भरिल्ल्या उदारपणाचो, कंपॅशनेट जनरॉसिटी आमी म्हणटा. हें बिरमतेन भरिल्लें उदारपण तितल्या लोकांची भूक थांबोवंक मात्र सकली मात्र न्हय, पूण बारांदाली बरोवन ओमताली. हें अजाप देवाच्या हजरपणाचो अपूर्व गुर्त. कितें निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता, देवान ताच्या परजेक त्या मरुभुमींत मान्ना दिवन पोसलें आनी बसयल्ल्या गांवांक पावयलें. जेजून लोकांक देवाच्यो वाटो कळयल्यो मात्र न्हय, तांच्या कुडीची भुकी, लौकीक भुकी ताणें थांबयली. लोकांची आत्मीक भूक थांबली. जेजूक आयकोन पोटाची भुकी, जेजूक आयकोन लोकांची आत्मीक भूक थांबली आनी जेजून तांची पोटाची भुकी थांबयली उंड्या मसलेच्या त्या वर्त्या अजापान. अशें जेजू देव इम्मॅन्युअल म्हणलें स्पश्ट करता. देव आमच्या संगता सदांच आसा. देव धराळी, जनरस, धराळ मोपान दिता. हेच्या किर्तनांत असो भरपूर उल्लेख केला. देव धराळ मोपान दिता, तसो पूतच देव पूत मनीस जाल्लो हाका साक्ष. देवाची कृपा सदांच भरोवन ओमताता आनी मनशांची काळजां धदोशी करता, मनशांची काळजांक तृप्ती दिता. देव धराळ आनी ताची कृपा सर्वांक फुंक्याक तो दिता. फुंक्याक दिता वय, पूण आमी कितें ताका पाटी दिवंक आसा. इसाया प्रवादियाच्या पयल्या वचपान म्हणटा, फारीक करिनासतना दाखोवन सोरो आनी दूद विकतें घेया. फारीक करिनासतना विकती घेया. फारीक करिनासतना म्हणटा फ्री तुमकां दिता, पूण मागीर म्हणटा विकती घेया. तशें म्हणल्यार देवाची कृपा फुंक्याक दिता वय. विकती घेवचें म्हणल्यार आमी तें पयशान फारीक करचें न्हय, बगार बरें जिवीत जियोवन क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार जावन हांवें तें फारीक करूंक आसा. वी हॅव टू पे द इक्विवलंट नॉट इन मनी बट बाय अ वे ऑफ लायफ, अ लायफ वेल लिव्ड, अ लायफ ऑफ ए ट्रू डिसायपल ऑफ क्रायस्ट. फुंक्याक लाभिल्ल्या सोडवणेंत भागीदार जायचे तर ताची कृपा जोडूंक फावो तसलें मनशा जिवीत म्हजें आनी तुमचें जायजें. सांत अगस्तीन सांगता, ही हू क्रिएटेड अस विदाउट आवर हेल्प विल नॉट सेव अस विदाउट आवर कन्सेंट. म्हळ्यार आमची कुमोक नासता रसुल्लो देव आमची परवणगी नासता आमकां राखनागी. देखून जेजू पयलें त्या लोकांक खाण दिवंक सांगता. तांकां म्हळ्यार आपोस्तलांक साधनांतल्या वेळार तांकां सांगता, आसल्लें हांगा हाडा. 5 सुणे 2 मासल्यो. आमचे लागीं कांय व्हडलें ना. इल्लो भावार्थ, इल्लें मागणें, इल्ल्यो ल्हान व्हड माया मोगाच्यो करण्यो अशें इत्यादी आमी करता. केदाळा हें इल्लें खालतेपणान मोगान आमी जेजूक समर्पिता. तो बेसांव घालता आनी कृपा धराळ लाभता. केदाळा आमचे लागीं आसलें इल्लेशें जेजूक आमी समर्पिता. ते दाळा आमच्या आनी ताच्या मदलो बांद, तो संबंद घट जाता, बळवंत जाता. देखून सांत पावल आयच्या दुसऱ्या वचपांत
रोमांगरां बरोवन सांगता, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो? म्हजो आनी जेजूचो बांद इतलो घट जालो जाल्यार आमकां कोणी वेगळी करूंक शकचो ना. बाजील क्रास्ता बाजीलाम ह्या संवसारी 84 वर्सां 84 वर्सां ह्या संवसारी जिणी ताणें जियोन परच्या दिसा हे संवसारी जिविताक आदेस मागून देवाशी तो गेला. काही उडलो मनीस नाही, सदो कलतो दुबळीकायेंत जियल्लो कश्टी भवार्थी जिणी जियल्लो मनीस. कितें ताच्या लागीं व्हडलें व्हडलें कांय नासलें, पूण इल्लें इल्लें ताच्या कडेन आसलें तें धराळ मापान ताणें जेजूक समर्पण दिलें. प्रत्येक जावन देवान कितें ताका धराळ मापान दिलें तें धराळ मापान ताणें देवाक पाठी दिला आनी ताका धकलो ताच्या तेगा भुरग्यांक देवाच्या शेतांत वावरूंक कुशेन धाडलें. आस्ती आमच्या मदेगांत आसात. भुकेल्ल्यांक खावंक दिल्लें, तानेल्ल्यांक पियोवंक दिल्लें आनी तें कितें इल्लेशें दिल्लें तें कुशेन जेजूकच समर्पण दिल्लें. ताणें ताका दिल्लें सोम्यान दिल्लें हें संवसारी मिसांव पूर्ण केला. धांवल्ली धांव ती अखेर जावन जैताचो मुकुट जोडूंक तो भायर सरून गेला. ताची देख ताचे आदर्श आमी सर्वांक घेवया, भवार्थान घट जावया. आनी ह्या दिसांनी आमकां कळीत आसा आमच्या भोवारी सगळ्या संवसारांत आकांताचो वेळ वा काळ कश्टांतल्यांक, भुकेतल्यांक, निर्गतिकांक, गरजेवंतांक इल्लें इल्लें आमच्या कडेन आसा तें कुशेन जेजूच्या नांवान समर्पुया. जेजूकच तांचे थंय आमी पळोवया. त्या दाळार आमी कुरपेची बेसांवां जावंक पावतल्या. आमचो बोवार्थ आमी उसारया. सत म्हणटा देवा, सर्वतरा बापा, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या सोबत मेरे बीस भोगलो, ओंकार मरी तां जन्मलो, पण सुरत कालताने कोस असले ताका कुसा जोडलो, तो मेलान ताका आनी खेपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिचे समेल्ल्यान तो जिवान जालो, सर्गात सोडलो, सर्वतराच्या उज्या बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनुष्य करूं येतलो. सदमंतां पयतज्ञा कदलेक कोयसवेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बक्षाने थोडीचे जिवनपण स्वप्नाची जिवीत. आमेन. आमची मागणी आतां सोम्या मुखार दवरया. पवित्र सभेच्या सर गवळी आनी तित्या सांद्यांक क्रिस्ताच्या मरणा आनी जिवंतपणाचो अर्थ उगडापो करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सरलेले आमच्या भावाक ससनाची शांती लाभय आनी तुज्या मुखामळाचो फ्राकास ताचेर फांकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भावाच्या मरणा दोरी दुखवेस्त जाल्ल्या तांच्या कुटुंबाक तूं मोगान बुजय. मरणा वरवीं ह्या कुटुंबांत भोगचे ते रितेपण तुज्या आजारपणान तूं भरती कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. यात्रेक पयना रस्त्या आमी सरल्या आमच्या भावांची बरी देख घेवन आमच्या मरणाच्या दिसाक आमी तयार रावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उतार प्रायेर पिडेंत आनी अस्कतकायेंत दिसाच्या आमच्या मालगड्यांक तुज्या बळान भर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यातावन तांकां फावोती जतन मोग ससाय मेळशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या स्वंत गरजां खातीर मागया.
सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुझ्या मुखार दवरलेली ही प्रार्थना आनी हेर आमच्या काळजांत आसची तुका समर्पित हांव. जें कितें बरें तें तूं जाणाय तें आमकां दयेन फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्या जीवन मोचे जे म्हाका दिलें तुवें ओपून दिता सर्वस्व मोचें ह्या उड्या भयणा सोबें घेतो सोम्या काळीज मोचें काते बोळे ते तुका कांतयताचे सारके तुझे मोगान तुझ्या तूं तें घे सोम्या जीवन मोचे जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपूण दिता सर्वस्व मोचें ह्या उंड्या भयणा सोबें घे सोम्या दिल्ली जीवन मोचें जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपूण दिता सर्वस्व मोचें ह्या उंड्या भयणा सोबें. म्हज्या भाव भयणीनो तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या कंत बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नके सभेच्या दवाक सर्वेस परमानंद घेव. दयाळ बापा आज आमी मातयेक लायता त्या आमच्या भावा बाजीला पसोतू हो परीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताच्या आत्म्यान कसलेंय पातकाचें कत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरवोसो उदेलो. मरण कोणाकच सुखना म्हण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार तेजें जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडोवन वेता आनी सर्गार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळ बारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गीं तुका जय जय. पूण सर्गीं तुका जय जय.
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगात पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Bawatta gutu pergetuya. Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novya etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्या प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा म्हज्या तुजें नांव फावो साकरा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सरेस्परा तुज्या साकरा बाजिलाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजेतीचो पती भाग्यवन दरनुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चिकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार ते करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे सिसनाच्या सिसना समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर
देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपूण लाभले आमी सुभागी. तुमचे भाग म्हाका फावना पूण तुजो प्राण सापडाय मेळटले. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 आस्वो मेळटात सुमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत नितळ उदकांत सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्या सुमी सदां घटाय दिता. सारक्या नीट वाटांनी सुमी म्हाका चलोवन व्हरता. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. कळक्या फलक्यान चलताना वायटाक हांव बिलकुल भियेना. सुमी संगी समकता दांडो बेताची धैर्य दिता. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आता आमी सेवलेल्या पवित्र जेवणा पासत आनी बाजील तुज्या साखराक ह्या जिवितांत तुवें फावो केल्ल्या सगळ्या देण्या पासत आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं पदकाच्या सरबांत पासांतली ताका निवार आनी तुज्या गोपांत सासणाक दादोशी जावंक ताका पावय म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. एक घडीभर बसा. मगाच्या भावा बहिणीनो, देवादीन
बाजील क्रास्ता हाच्या आत्म्याक अंतिम विदाय पाठोवंक आनी सांगतस हे मिसाचें बलिदान भेटोवन ताच्या आत्म्याक सासणाचो विशेव मागोवंक मोगान हांगासर आयल्यात आमचे गवळी बाप अदीक माणादीक दोतोर पिटर पाऊल सल्डाणा कुटुंबाच्या तर्फेन फिरगसगारांच्या तर्फेन तांचो हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा. फादरा पासो सांगाती आज देवाच्या उतराचो नियाळ दिला. फादर विन्सेंट क्रास्ता प्रस्तुत उडपी दिएसीजीन वावर करतात. हांगासर आमच्या फिरगजेचे याजक फादराबाचे क्लासमेट आनी मोगाचे धार्मीक भयणी आनी तुमी थोडी शिरताडी आनी थोडी लोरेटो तावणी ह्या मिसाच्या बलिदानाक हाजीर जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देवादीन बाजील क्रास्ताच्या आत्म्याक सासणाचो विशेव मागणू हप्त्याचे मीस परवां ब्रेस्तारा सकाळीं 9:30 वरार हांगासर दवरलां. कुटुंबाच्यांनी तुमकां आपोवणें दिलां. आतां श्रद्धांजली भेटोवंक मुखार येता कुटुंबा सोसू प्रस्तुत संपाचे फिरगजेचो विगार आमच्या फिरगजेचो बाप पाऊल क्रास्ता. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थांचे साली प्रमाणे पाळतना दुनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची बाजिलाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सरेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जन्मपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्म भाग्यवंतांच्या जम्यान मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभाव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. मोगाच्या श्रीमान बाजील क्रास्ता त्या कुटुंबाच्या संद्यानो दुखेस्त कुटुंबाच्यानो आनी म्हज्या मोगाच्यानो हांव जीव आनी जिवंतपण जेसूची ही उतरां आमकां हर एक फावटी प्रत्येक जावन कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वेळार धैर्य दिवची. तीच उतरां आज हांव परत उडासा करतां. हांव जीव आनी जिवंतपण जेसून ही उतरां म्हणली मात्र न्हय बगार आमकां हर एकल्यांकी सासणाचें जिवीत ताणें फावो केलां. पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जावचें बागस आमकां दिलां. देखून जेसूक काळजांतावन अर्गां दिवन जिवीत म्हणलें तें देणें आम्हा हर एकल्यांकी फावो केल्ल्या खातीर आमी खंडी जावनी रिणी जावंक आसा. आमचो मोगाचो प्रत्येक जावन कुटुंबाच्यांक बाब आमकां जायत्यांक आब थोड्यांक बाप या थोड्यांक माम आमच्याच कुटुंबाचो तो सांदो देवादीन बाजील क्रास्ता. देवान ताका जिवीत म्हणलें देणें दिल्लें. देवाक तें गरज पडलें ताचे तावन ताणें तें पाटी घेतलें. ह्या कुटुंबांत प्रत्येक जावन देवादीन लॉरेन्स आनी मेरी फेर्नांडीस हांच्या 5 जाणां भुरग्यां पैकी 4थो जावन जल्मल्लो. ते एक जण भाऊ येदोळूस ताचे देवादीन जाल्यात आनी एकली भयण भलायकी बरी नातले वरवीं हांगासर तिका येवंक जावंक ना. 1930 आनी 8 इस्वेच्या मार्चाच्या 29 तारखेर ताचो जल्म आनी आमच्याच नाल्कोर इस्कॉलांत पयले तावन 5वी क्लासी पर्यंताचें शिकाप उपरांत सागवळ कृशी बाकी जिवीत ताचें. 1962 इस्वेंत एस फिरगजेच्या मॅगदलीन डिसोजा तिचे लागीं लग्न आनी देवाचें बेसांव म्हणलें बरी 58 वर्सांची संगातपणाची ती कुटुंबाची जिणी ती जियेल्यांत.
देवाचे देणे म्हणलं बरें परत तांकां 9 जाणां भुरगीं 6 जाणां खासर जावन कुटुंबा सांगात आसात 15 जाणां नात्रां आसात 3 जाणां धार्मीक जिवितांत तांची सेवा दिवन आसात आमचे मदें आसा सिस्टर दुलसीन क्रास्ता आर्सुलायन मेळांत सामाजीक संस्थेची डिरेक्टर जावन ती सेवा दिता संगी आसा सिस्टर मारिना क्रास्ता परत आर्सुलायन मेळांत प्रस्तुत ती चेन्नईंत PU कॉलेजीची प्रिंसिपल जावन सेवा दिता आनी फादर फ्रांसीस क्रास्ता प्रस्तुत लॉरेटो फिर्गजीचो विगार जावन ताची सेवा तो दिवन आसा मानेस्त बाजील क्रास्ता आमकां जायत्यांक ताची वळख आसा साद्या स्वभावाचो उण्या उलोवप्याचो शांत पोनो एक विशेश जावन ताची चिंताप उंचल्या माट्याचे मनयेत दुबळीकाय कितें म्हणलें आमी ताचे तावन शिकयेत ह्या दुबळीकायक कशें फुड करचें म्हणलें लिसांव आमी ताचे तावन घेवयेत ताच्या जिवितांत दुबळीकाय आसल्यार कुटुंबाच्या ताच्या भुरग्यांक कितेंच उणें ताणें केल्लें ना कितलें शिकप जाय तें दिलां पोटाचो ग्रास ताणें दिला वावर कर्ण गाम पिळण कुटुंबाक ताणें सांबाळून व्हेल्लें आसा तिचे पत्नीने लागीं सांगाता मेळोवन कुटुंबाची जबाबदारी प्रत्येक जावन तांच्या भुरग्यांक क्रिस्ती मावल्या म्हळ्यार कितें म्हणून ताणें शिकयल्लें आसा आमकां जाल्यार तो भोव मोगाचो आनी प्रत्येक जावन कुटुंबाच्या संद्यांनी संगाता आस जंय संगाता मेळ जंय संगाता जिये जंय म्हणली ताची आशा देखून आमी पळयल्लें आसा जायत्यांनी तांच्या कुटुंबांत हर एक तांची भुरगीं साध्य जाता तितले वर्सांत 2 या 3 पावटी संगाता मेळटाली बाब आनी माय संगाता रावून तांची चाकरीकर मोगान उलोवन कुटुंबाचें एकवटपण कितें म्हणलें आमकां हर एकल्याकी दाखोवची एक देख तांणी दिल्या फिर्गस घरांक वाड्या घरांक शेजारच्यांक एक देखीवंत कुटुंब मोगाचें कुटुंब म्हज्या भुरगेपणाचे दीस उडास काडचे तर आमी म्हणटा आमच्या 2 वाड्यांत जेजूचे पवित्र कळसा वाडो आनी मरियेच्या कथावेन कळसा वाडो आनी एका नांवान आमी म्हणटाले कुक्कनाडकया मज्जल म्हणून आमच्या भुरगेपणार कांय आमच्या कुटुंबांत इल्लेशें काण पोटाचें उणें पडलें तर आमच्या मायन बाबान सांगिल्लें आसा व्हडल्या घरा गेल्यार कांय इल्लोसो तांदूळ मेळत तांच्या घरा गेल्यार आमकां पोटाक कितें पूण मेळत म्हणून आनी हांव आनी खंडी जावन आमच्या कुटुंबाचे म्हज्या प्रायाचे तरणाटे म्हणटले आमी हर एकल्यांनी तांच्या घरा गेल्ल्या वेळार पोटाक आमकां उणें केल्लें ना तसलो एक बरो मांडोभाव तांचे थंय आसलो आयच्या वांजराच्या वचपांत आमी आयकलें जेसून म्हणली ती उतरां तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया पोटाचो ग्रासच्या खातीर आमकां जाय पुरतें दिल्लो आमचो आब तो बाबा भयणीनो आमकां हर एकल्यांकी जिविताचें देणें दिता आसतना आमी ह्या संवसारांत भावार्थांत जिवंक आसा भावार्थ म्हणलें तें इनाम जेसून आमकां दिलां आनी आमच्या आवय बापाय तावन आमकां मेळिल्लें मानेस्त देवादीन बाजील क्रास्ता ताच्या भुरग्यांक मात्र भावार्थाचें देणें दिल्लें न्हय बगर आमकां जायत्यांकी भावार्थांत व्हड जावंक तो आदार जाल्लो आसा कुटुंबांतलें मागणें भावार्थाची शिकोवणूक देवाच्या उतराचें वासाप ताणें ह्या ताच्या कुटुंबाच्यांनी संगाता मेळ्ळें आनी आमकां एक देख दिल्ली आसा त्या घरच्यांनी प्रत्येक जावन भुरग्यांनी तांच्या काजारी जिविताचो 60वो वर्स संभ्रम जाय म्हूण आशा दवरली उलयल्ली ती पूण देवाची मांडावळ विशेश ह्या विशिश्ट म्हूण आमी संगीत चेडवां भुरग्यांत ताका बरो मोग आसलो देखून ताच्या दुवांनी ह्या सुनांनी ताका मोगान पळयल्लें आसा सगळ्या कुटुंबाच्या पुतांनी तांकां आदार दिल्लो आसा थोड्या म्हयन्याची ताची भलायकी बरी नासल्या वेळार कुटुंबाच्या सांद्यांनी मोगान जतन घेवन कुटुंबाचो एकवट म्हणलें कितें म्हणलें आमकां जायत्या जाणांक तांणी दाखोवन दिल्लें आसा पूण देवाची खुशी अशी जाली की जुलायच्या 31 तारखेर तो देवादीन जालो जनन आनी मरण मनशा जिविताच्यो 2 खुशी जल्मल्ल्या हर एकल्यांकी मरोंक आसा पूण भावार्थांत जियेल्ल्यांक मरण केवळ संवसारांत एक ते मेट एक उतरवण मात्रे आमकां सर्गींच्या राजांत जियोंक आसा जी कोण आमच्या फुडें गेल्यांत तांकां आमी मेळोवंक आसा देखून आमी हर एकली जे कितें आमच्या आबातावन ती एक बरी देख आमी भावार्थाची देख आमी घेतल्या ती आमी जियेवया
आनी भावार्थांत आमी घट जावया. म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत एक दीस घडिल्लें एक ल्हानशें घडीत अशें आसा. हांव हांगासर ह्या सफीर गजेंत रावन शिकिल्लो भुरगो. फादर जोसेफ लोबो आनी हांव हांगा तावन नालकूर मिसाक वेताले. हांव पावसांत आमी फादर जोसेफ लोबो लागीं एक स्कूटर आशिल्लें. तेणें बद्द्यार जावन गार्डाडी जावन तेणें वचून मिसाक वेचें नालकूर. आनी पाटी येता आसतना एक दीस न्हंयत उदक चड आशिल्लें. आबा कडेन दोन आशिल्लीं. त्या दोनीर हांव फादर जोसेफ लोबो आनी आब तिगी जण आशिल्ले. दोन मदें न्हंयक वता आसतना आमी कितें म्हणटा जाल्लो म्हणटा आमी. तो न्हंयत सिरकोलो उबिरांत मळपेंत काडूंक जावंक ना. आब न्हंयत पडलो. पूण तो उपयोंक ताका कळीत आसलें. देखून तो उपयोन परत आमी आशिल्ल्या दोनीक आयलो. आनी फादर जोसेफ लोबान म्हणलें बाजीला म्हाका हांवें जालें म्हणून. ताका ताणें दिल्ली जाप थोडे फावटी अशें घडटा फादर म्हणून. फादर जोसेफ लोबो म्हाका म्हणटालो पावलू जिवितांत थोडे फावटी सूख दूख कश्ट थोडे फावटी सुळी म्हणली येता ती आमी फूड करूंक आसा म्हणून. खंडी जावनी आमकां तो एक देख जावन आसा. मोगाच्या व्हडली माई आनी कुटुंबाच्या संध्यानो, तुमी तुमच्या बाबाक मोगान पळयला. आमच्या क्रिस्ती जिविताचो एक शेगून पेल्याच्या मोगांत जियोवचें. आनी जेन्ना आमी पेल्याचो मोग स्विकार करता, आमचो मोग पेल्याक दिता, तेन्ना आमी देवाचो जेसूचो मोग अनुभव करता. त्या मोगांत आमी जियेवया. तुमकां हांव हांगासर आशिल्ल्या सर्व ह्या सकाळच्या नांवी आनी ह्या कुटुंबाच्या संध्यांच्या नांवी तुमकां हांव बुजयतां. आमची बुजवण केवळ थोड्या दिसांची, पूण जेसू बुजवणेचो दातार तुमकां बरी भलायकी दिवं दी, समाधान दिवं दी, संतोश दिवं दी. तुमच्या कुटुंबाच्या संध्या खातीर कितलें तुमी बरें वावर केला तातूंत 100 वांट्यांनी जेसू तुमकां बेसावांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागता. सर्व आमी संगता म्हणया. ससनाचो विशेव दितका येसुम्या निरंतर प्रकाश ताचेर पंखय समाधानान तो विशेव घेवन दी. आमीन. अखेर करच्या फुडें थोडीं 2 उतरां दिन वाचण्याची. तुजे हात उसोवन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. आयच्या किर्तनांतलीं हीं उतरांनी हांवें सांगचें तर तुजे हात उसोवन आमच्या बाबाक आमकां मोगाण दिवन आमकां दादोशी केल्याय. ताच्या देण्या पासत ताच्या नितळ व्यक्तित्वा पासत देवा तुका जावं अर्गां आनी महिमा. हांगासर भितर येता आसतनाच गवळी बापाचें कार पळोवन हांवूच वेजमी जालो. कित्याक म्हळ्यार काल फोन करता आसतना हांवें म्हणलें गवळी बापा न्हू तुमी त्रास घेवचे नाका, तुमी मागल्यार पुरो म्हणून. हांगासर येता आसतना गवळी बाप हांगासर आयला म्हणून सांगता आसतना म्हाका मस्त खुशी जाली. आमच्या बाबाक गवळी बापाचें एक मिसाचें बलिदानाचें भाग मेळ्ळें जाल्यार आचाकी वर्तें भाग खंय आसा. देखून ह्या वक्ता तांचो हांव उपकार बावरतां. सगळ्यांनी कोवीड पिडा आनी मस्तू समस्या आसल्यारी गवळी बापान रिस्कान घेवन हांगासर येवन आमच्या बाबा पासत मीस भेटयला. तांचो ह्या वक्ता उपकार बावरतां. देव बरें कर म्हणटा. आमच्या DSSचो चान्सलर भोवमणादीक बाप विक्टर जॉर्ज हांगासर आसले मिसाचें बलिदान तांणी भेटयलें. सहभेटवणी केली. तांचोय हांव उपकार बावरतां. देव बरें कर म्हणटा. आमच्या बंटवळ वारड्याचो विगारवार भोवमणादीक बाप वालेरियन डिसोजा ह्या सफरगजेचो आमच्या कुटुंबाचो संदो तांचोय ह्या वक्ता उपकार बावरतां. हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या बाबा खातीर मागिल्ल्याक. मिसाच्या बलिदाना वेळा हाजीर आसल्या सर्व याजकांचो विशेश रितीन भलायकी बरी नासल्यारय हांगासर येवन आमच्या दट्टून बाप आल्बर्ट क्रास्ता गंगोळी फर्गेजीचो विगार ताणें मिसाची सहभटवणी केल्या तांचो उपकार बावरता. बाप विन्सेंट क्रास्ता म्हजो क्लासमेट आयच्या दिसा अपुरबायचो देवाच्या उतरा वयर प्रसंग दिल्लो जावन आसा ताचो उपकार बावरता. पावल क्रास्ता म्हज्या पोदरनीचो पूत सांगातास म्हज्या पप्पाचो नातू ताचोय
श्रद्धांजली पटेल्याक उपकार बावडटा. म्हजे सकळी क्लासमेट हांगासर आसात. बिदरांत असलो बाप हॅरी आनी बेंगलोरांत असलो बाप सुनील सोडनो उरले सकळी याजक हांगासर आसात. तांचो सर्वांचो उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. शिरताडीचो विगार भोवमानादीक सन्मानादीक बाप हेराल्ड मास्करेनास परचे दिसास शिरताडीक आयला. हांगासर येवन आमकां गरजेची मिसाची मुस्तायकवी ते हाडून आयल्यात. तांचो ह्या वखदा उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. सर्व धर्म भयण्याचो उपकार बावडटा. म्हजे दोगां जाणां भयणी सिस्टरां सिस्टर दुलसेन कोडयाळांत समाज सेवक संस्थो डिरेक्टर जावन आसा आनी दुलसेन चेन्नईत कॉलेजीचे प्रिंसिपल जावन आसा. बाब हुशारनातले तवळू म्हाका केदाळाई आपयल्यारी म्हाका फिरगजेन काम आसा मागीर येता परवां येता म्हूण सांगचें. पूण ह्या दोगां जाणां सिस्टरांक विशेश रितीन दुलसेनाक तेच्या वडिलीन केदाळा जायत तवळू धाडलां आनी बाबाची सेवा करूंक फावो केला. देखून विशेष रितीन तांच्या वडिलनिसो सिस्टर सुशिला भोवमानादीक सिस्टर सुशिला हांचो आनी सर्व सल्लागारनिसो उपकार बावडटा. कालच्या दिसा ती आयिल्लीं बाबा खातीर मागलां. सिस्टर रीटा वास मानादीक सिस्टर रीटा वास प्रविणशल मंगळूर प्रांत तिचो उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सिस्टराक बाबाची सेवा करूंक जायते पटी अवकाश करून दिल्यात. मैसूरची सिस्टर प्रविणशल भोवमानादीक सिस्टर लिली फर्नांडीस तांची सल्लागार तांचो उपकार पडटा. कित्याक म्हूण सांगल्यार म्हजे भयण चेन्नईत आसलें. बाप सरला म्हूण सांगता आसतना तुवें येनातल्यार वडना आमी मरणाची रीत चलयता म्हणून सांगून आमी सोनवारात मिसा मरण करचेर आसल्या. पूण त्या सिस्टरान ताका त्या राती जाल्यार वाहनाची वेवस्था करून ई पास काडन त्या राती जाल्यार ताका ताचे सांगता आनी एका सिस्टराक धाडन ताका बाबाच्या मरणाक येवचें भाग फावो केला. ती हांगासर आयल्यान 14 दीस परत्याक आतां तांकां क्वॉरंटायन होम क्वॉरंटायन जाल्यार हें पुरो रिस्क घेवन सिस्टरांनी आमकां आदार दिला. देखून तांचो उपकार बावडटा. म्हणजे कुटुंबाक चड मोगाची एक सिस्टर आसा सिस्टर सेलीन. आमी आमच्या राठोवणींनी व्यक्त जाता आसतना सिस्टर सेलीन रुजांत वस्ती आसा. आमच्या भयणी सांगाताच ती सुमार 10 वर्सांतल्यान वावर करना आसा. म्हज्या मांयच्या भलायकेची जतन घेवची बाबाच्या भलायकेची जतन घेवची सिस्टर सेलिनान आनी ताच्या बाबाजीन म्हळ्यार कांयच दुबाव ना. देखून ह्या वखदा तिचो उपकार बावडटा. तिच्या मिसावांत सर बरें मागता. मस्त सिस्टरां आमकां मोगाची आमचें गरज आमचें कुटामस सिस्टरांचें लगभग 10-12 सिस्टरां आमच्यात बापू मौशाची आनी आमच्यात वाड्यांतलीं अशें आसतना मस्त सिस्टरां हांगासर आयल्यांत सुलायन माळाची सडी जावन तांचो सर्वांचो हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. सर्व शेजाऱ्यांचो विशेश रितीन आमचें घर व्हडलें घर म्हूण सांगतात आनी सक्कणांनी आमच्या घरा येवचें आनी संतोश पासारचो उलोवचें. आनी कालच्या दिसा परच्या दिसा बाप सरले तो वळतावन मस्त जाणां आमच्या घरा येवन बाबा खातीर मागलां. आनी फाटल्या 3 दिसांतावन आमकां सगळी जेवणाची वेवस्था आमच्या शेजारची आयरी वणी आनी ताचो पोतू ताच्या भुरग्यांनी केला. देखून सर्वांचो ह्या वखदा उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगा नित्यादार फिरगजेतान उपाध्यक्ष आनी फिरगजेचे सांदे आयल्यात तांचो उपकार बावडटा. शिरताडीचो उपाध्यक्ष ऑस्टिन डेसा आदलो उपाध्यक्ष विल्फी आनी सर्व म्हज्या मोगाची हांगासर पावल्यांत. लोरेटो टावन उपाध्यक्ष इजाक आनी सर्व सांदे हांगासर आयल्यात. हांचो सर्वांचो उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. परत कोणाकी सोडिनासतना उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे बाबाच्या जिवितांत आमकां एक वरती आशा आसली 60 वर्सांचो एक खाजर जिविताचो जुबले करचें म्हणून. आनी ह्या दिशेन आमी जाणा आसा की बाब घट आसलो. तण हाडटालो गोरवांक भायर बांदतालो. 8 म्हयन्यां पयलें अवचित तो बेड्डर तावन सकलां पडलो आनी उपरांत ताका फादर मुल्लर्सांत ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन सारकें जालें आनी सोलोवंक लागलो. पूण थंयसर बागलार येवन पानपड खावंक म्हणून बसुल्ले तो वळू परत्याक उठता आसतना परत्याक पडलो आनी उपरांत परत्याक उठोवंक सुना. आमी चिंतूंक सुना बाब इतले की मरत म्हणून. माय आमची इल्लीशी चड पिडेस्तीन बाब पिडेस्त न्हय जाल्यार देवान बाबाक बेगीन सापयलो. कितें जावं दी बाबान आमच्या जिवितांत केल्या सर बरेपणाक
आमी देवाक अर्गां दिता आनी ह्या व्यक्तीच्या व्यक्तित्वा पासो तो देवाक दिन मागता परत तुमकां सोमेस्तांक हांगासर येवन बाबाच्या मोरणाक हाजीर जाल्ल्यांक आनी बाबा खातीर मागल्ल्यांक परत दिनवास देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळोंक येया अज्ञाक ताच्या स्वागत दिवन परमेश्वरा अधीन तो करा तुका आपलो जेसू तुका स्वागत करू अब्राहमाच्या गोपा देवदूत तुका वरून पावो देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आधाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळोंक येया आत्म्याताच्या स्वागत दिवन परमेश्वरा अधीन तो करा ससनाचो विशेव सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर पांकय. भोव दयाळ बापा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. क्रिस्तांतय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता संगत पुनर्जीवन तो जातलो म्हणून थीर बुरवशान पत येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक तुवें सबार देण्यानी भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांतय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाजता. सर्वेस्पर आमचें प्रार्थन तुका कुतीन मानून घे तुज्या साकराक सर्गीचें दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव ती भावार्थ्याच्या उतरांनी एकामेका बुजोवन दिशें कर अशें क्रिस्त सवें पावोन तुज्या संगातांनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दयकर नायका सिमिस्रेक कुटुंबाचे आनी मात्र येवचें येराणी हांगासर सरावण तुमकां आनी केपाचो जागो दिसता देखून तुमी मागण्यांत वांटेरी जावचे. मोगाळ भाव भयणीनो म्हज्या आनी हांगासर आसल्या सर याजका पडतीन कुटुंबादारा पडतीन देवादीन बाजील क्रास्ता हाच्या पतिणेक तशेंच भुरग्यांक आमी बुजावण पाठयता. सोमीन्स तांकां बुजोवन दी. हे कुटुंबाचो बापूय ताणें केल्लें बरेंपण ती नियाळत आसतना तें बरेंपण मुंदरसून व्हरूंक तांकांय देव आदार दिवन दी आनी तांचें दूख थांबोव दी म्हणून मागता. तांकां आमच्या मागण्याचो आदार बसयता आनी तशेंच आमचो सांगाती तांकां खंडीत बुजावण दिवं. अखेर करच्या फुडें आमी बरयल्लें बाप नावीन आमकां सगळ्यांक मोगा आसो सगळीं पाद्र्या आमकां मोगाचे सगळीं मांड आवडटांनी केल्या तांचो ह्या वक्ता उपकार बावडटा. फुरगेज बिगार आसो देव बरें करूं म्हणटा. तुका वैकुंठान घेऊन बरो तुझ्या येण्या वेळी रसाक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गींच्या जेरुजाल्या शेरा वर पावो पवित्रंबाचे सुवाते आवेता देवाच्या घरा आवेता.
जेजू क्रिस्त 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विस्वास दवरतल्याचे पूण तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडी रिकेपूंक ते उपकारतात थरी पुन्हा जिवनपणाचो बरोवसो वाडयतात हे आमचें प्रार्थन मानून घे ह्या फोंडांत तुज्या साखराक शांत विशेव मेळो तूं समचें पुन्हा जिवंतपणाने जिवीत देखून ताका पुन्हा जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगोवंक ताका फावय तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणास हरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याच्या आदीन करुया सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आणि निमाणे दिसा ताची कूड पुन्हा जिवंत करूं आमच्या भावा पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुन्हा जिवंतपणाने जिवी म्हाका सतमंत तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमंत तो ससनाक मरचो ना लाजराच्या फंडारतूं रडलोय सोम्या आमचे तुका पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली म्हज्या बाबाक ससनाचें जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयले तुज्या बाबाक तुज्या राजांत घे तुज्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय कर तुज्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका आतां तुज्या सगळींच्या जेवणाक बसय तुज्या बाबाच्या मरणाद्वारे आमी सगळे कुटांब दुखेस्त जाल्या बाबार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साखराची काखोज कर आपल्या करण्यांची शिक्षा ताका दिवंक नाका कित्याक तुजी खुशी करूंक ताका मन आसलें खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यां थंय एकवटायल्लो तेच परी तुजे काकुतीन सर्गीन देवदूता वरांत ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक खाण दिताय आज भक्तीन केपिल्ल्या ह्या तुज्या साखरा बॅझिल क्रास्ताक विसलेल्यांच्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं